कशें आहा जाणा मरे, हांगा बायणा बिचार आमी आतां इतले वर्सां धंदो करता. हांगा हाडपी करपी आमी Baina beach water sports association 27 जाण मेंबर आहा. आनी हांगा पयलीं कांय नासलें, डेड आसली बीच. आमी हळूहळू करून आज हें केलां आनी आज कितें आहा आतां कोण कोण आयले हांगा वॉटर स्पोर्ट्स आपले हे घेवन. सो आतां कोणाचेर डावट घेवन म्हाका कांय कळना कोणाचेर डावट घेवपाचो, कित्याक आज जेटस्कीन आमच्या सेकेंड टायम हें साकरूय घातल्या आनी प्लस बंपरूय कितें तरी ब्लेड मारल्या तेजेर. आनी हे आतां कोणाचेर म्हूण डावट घेतलो. आतां हे बायणा जर अशें जावपाक लागले आनी उरला कितें हांगा वॉटर स्पोर्ट धंद्याचेर जर हे राग काडपाक लागले जाल्यार आनी आनी आतां कितें म्हणपाचें कोणा. आमी ऑलरेडी आतां कंप्लेंट फायल करतले हाजेर, पूण हें अशें जावप म्हणल्यार सारकी वायट गजाल. कित्याक बायणा बीच आतां ट्युरिजम स्टार्ट जाता, लोक येता हांगा आनी असल्या टायमार कोण आपले वॉटर स्पोर्ट्स स्टार्ट करपीच आमी हांगा Baina beach water sport Marmugao launch हे मेळून आमी स्टार्ट केला. आतां कोणें केलें म्हणल्यार कोणाचेर डावट घेतलो आतां कांयच कळना म्हाका, पूण अशें जावप म्हटल्यार एक वायट गजाल सारकी. केन्नाची घटना आहे, केन्ना कळून आयलें? एक्चुअली आमी जेन्ना सकाळीं आयले तेन्ना कळून चुकलें की आमचो हें बंपर फोडलेलो आहा आनी जेटस्कीन चॅक केलें. जेटस्की म्हटलें चॅक करा, कित्याक हेज्या पयलीं सुद्दां जालेलें अशें. जेटस्की म्हटलें चॅक करा, जेटस्कीन मागीर चॅक केल्यार पयलें सगळें चिकचिकीत जालेलें आहा, साकर घातलेली. स्टार्ट मागीर आमी स्टार्ट मारूं ना, कित्याक स्टार्ट मारलें जाल्यार बंद पडपाचें, काबार जावपाचें. सो पळयता जाल्यार तितून हें केलेलें आहा, साकर घालून ती डॅमेज केलेली. कोणाचेर डावट बी आसा असो? डावट म्हटल्यार आतां आतां कोणाचेर म्हूण डावट घेतलो आतां म्हाका म्हाका हांवूय चिंतपाक पडला आतां कोणा कितें म्हूण सांगपाचें तें. गव्हर्मेंटा कडेन हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता, कित्याक आज हांगा बिचार आज काल एक राती एक इन्सिडंट जालो हांगा, हें जेटस्कीन हें बी घातलें, ऑयल बी साकर घातली, बंपर फोडलो. हांगा कितें तरी एक CCTV camera घालचे, कितें तरी हें करचें, कित्याक आज CCTV इतली गरजेचें हांगा, कित्याक हांगा ट्युरिस्टांचे सुद्दां केन्ना बॅगां पर्शी बिर्शी जेन्ना शेणले जाल्यार ते मागीर हांगा येता, आमकां आमकां कंप्लेनी येता. ताका लागून हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता CCTV camera आमकां सारकें हांगा बायणा बिचार सारकी गरजेची आहा. ते जाता इतले बेगीन हें करचें, कित्याक ट्युरिस्टूय वाडलेले हांगा. आतां 2017 पयली बोट हांगा बायणा स्टार्ट केल्ली, तेज्या नंतर ट्युरिस्ट वाडत गेल्या वाडत गेले. आज दिसाक 5-6 हजार सुमार दिसाक ट्युरिस्ट येता हांगा. ते ट्युरिस्ट जालें कितें नॉर्थाकसून येता, बोटीनसून येता, पूण हांव ते म्हाका शोरा वरसूनय येयल्लेले. शोरा वरसून कित्याक येना, कित्याक ते सगळे जेन्ना वास्को एक ट्रेन येता ते सगळे ट्युरिस्ट नॉर्थाक वयता, नॉर्थाकसून मागीर बोटीनसून ते निर्ला बिर्ला बोटीनसून ते हांगा आयलंड ट्रिपीक येता. आनी तेन्ना आयलंड ट्रिपाकसून हांगा मागीर शोराचेर जेटस्की बनाना बंपर ड्रायव करपाक शोराचेर येता तितलो. पूण वयरसून कोण गेस्ट येना, म्हणजे शोरा वरसून गेस्ट कोण येना, ते बायणा बिचेर शोरा वरसून गेस्ट येवपा लागून ती मातशी फॅसिलिटी जाता इतली बेगीन करची. आतां आतां संकल्पान हें घेतलात, मुवमेंट गेलाच हें करपाचें. प्लस तेज्या बरोबर CCTV camera मातशें हांगा गरजेचें, सारकें अत्यंत गरजेचें घालचें मातशें गव्हर्मेंटा कडेन म्हाजी मागणी. टोटल वॉटर स्पोर्ट्साचो इक्विपमेंट जर घेतलो जाल्यार 1 करोड 20-25 लाख सुमार पडटा. करोडा वयर कितें जेटस्की येता, पॅरासेलिंग बोट येता, बंपर बनाना हे सगळे एक सेट येता आनी हितून वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी 5 रायड दिता. आनी हे इन्वेस्टमेंट करता जाल्यार एक 1 करोड 1 CR आनी 125 अशें जाता पळोवपाक गेल्यार. पूण जेटस्कीकूच म्हाका दिसता जेटस्कीकूच 25 लाख सुमार आतां सद्या नवी जेटस्की घेस फोर्स जाल्यार 25 लाख सुमार ताका खर्च आहा. पूण हे अशें अशें जावप म्हटल्यार एक वायट गजाल, कित्याक आनी धंदो आनी करपाचो उरला हांगा. अशें जाल्यार अशें अशें जर हें राग काडटा जाल्यार.